नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्र सरकारान देशभरात हजारांनी भलायकी केंद्रांचे व्हडले जाळे स्थापन केल्ल्यान भारत भलायकी सुदारणांच्या केंद्रस्थानी आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्पश्ट केलें. 58 कोटी लोकांक फुकट उपचार दिवपा हेतान संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली भलायकी आयुश्यमान भारत विमो येवजण चालीक लायल्या अशी माहिती तांणी दिली. तांणी आयज स्वित्झर्लंडांतल्या जिनिव्हा शारांत जाल्ल्या संवसारीक भलायकी संघटनेच्या 78व्या अधिवेशनात व्हर्च्युअली उलोवप केलें. Theme of the World Health Assembly this year is One World for Health. It resonates with India's vision for global health. When I address this gathering in 2023, I had spoken about One Earth, One Health. The future of a healthy world depends on inclusion, integrated vision and collaboration. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज देशांतल्या पर्यटन वाठारांत जाल्ल्या उदरगती विशीं नियाळ बसका घेतली. हे बसकेंत पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत, पर्यटन राज्यमंत्री सुरेश गोपी आनी हेर वडील अधिकारी हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयतारा 22 तारखेक राजस्थानांतल्या बिकानेरांत 26,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी कांय प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत करतले. रेल्वे, रस्तो, उर्जा, उदक, नवे आनी नवीकरणीय क्षेत्रांत ह्या प्रकल्पांची म्हत्वाची भूमिका आसतली. तशेंच प्रधानमंत्री 18 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 103 पुनर्विकसीत केल्ल्या अमृत स्टेशनांचे उक्तावण करतले आनी बिकानेर मुंबई एक्सप्रेस गाडयेक 5वो बावटो दाखयतले. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी वाडत वचपी भूराजनितीक आनी पर्यावरणीय आव्हानां मदीं भारत घरगुती उदरगतीचेर निंबून आशिल्ल्यान बाजारपेठेचेर नियंत्रण आनी स्वातंत्र्य हांचे मदीं समतोल दवरपाच्या गरजेचेर भर दिलो. आयज नवी दिल्लींत भारतीय स्पर्धा आयोगाच्या 16व्या वर्सुकी दिसाच्या कार्यावळींत त्यो उलयताल्यो. फाटल्या वर्सांनी संवसारांत जायत्यो आडमेळी आयल्यात, देखून घटमूट जापसालदार दिश्टिकोण आशिल्ल्या संस्थांची गरज निर्माण जाल्या अशें तांणी सांगलें. विदेश सचीव विक्रम मिस्त्री हांणी भारताच्या राजनैतीक प्रचाराचो भाग म्हूण परदेशांत धाडपी सर्वपक्षीय प्रतिनिधी मंडळाक ऑपरेशन सिंदूर विशीं म्हायती दिली. हाच्या आदीं सरकारान पाकिस्तान पुरस्कृत आतंकवादाच्या विरोधात भारताची भूमिका स्पश्ट करपा खातीर वेगवेगळ्या देशांनी 7 बहुपक्षीय प्रतिनिधी मंडळां धाडपाची घोशणा केल्ली. 59 संसद वांगड्यांचे हे शिष्टमंडळ फाल्यां सावन फुडल्या म्हयन्याच्या 5 तारखेमेरेन संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळांच्या वांगड्या सयत मुखेल भागीदार देशांक भेट दिवन आतंकवादा आड शुन्य सहिष्णुताय हो भारताचो खर संदेश आंतरराष्ट्रीय समाजा मेरेन पावयतले. केंद्रीय गिरायक वेव्हार, अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी आयज नवी दिल्लींत डेपो दर्पण, अन्न मित्र आनी अन्न सहाय्य ॲप्स चालीक लायले. हे ॲप्स डिजिटल नवनिर्माणे वरवीं देशाची अन्न सुरक्षा मुखार व्हरपाच्या सरकाराच्या ध्येया प्रमाण आसात. ई गव्हर्नन्साचे साधन म्हूण हे ॲप्स देशांतली शेतकी मुळावी बांदावळ आनी भौशीक वितरण पद्दत आर्विली करपाक मजत करतले अशें तांणी सांगलें. अमृतसर पंजाबात आयज तिरंगा यात्रा काडली. हजारांनी लोकांनी ह्या वेळार तिरंगा यात्रेंत वांटो घेतिल्लो. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्यांत सणसणीत जाप म्हूण केल्ल्या ऑपरेशन सिंदुरांत भारतीय सेना दळान केल्ल्या कामगिरीचो भोवमान आनी आदर करपा खातीर ही तिरंगा यात्रा जाता. एनसीपीचे वडील फुडारी छगन भुजबळ हांणी आयज महाराष्ट्रांतल्या महायुती सरकाराच्या मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांणी तांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. नामनेचे अणुशास्त्रज्ञ आनी अणु उर्जा आयोगाचे आदले अध्यक्ष डॉ. MR श्रीनिवासन आयज संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 95 वर्सां आशिल्ली. भारताच्या नागरी अणु उर्जा कार्यावळीचे शिल्पकार म्हूण ते वळखले वतात. नामनेचे खगोलशास्त्रज्ञ आनी विज्ञान साहित्यीक जयंत नारळीकार आयज संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 86 वर्सां आशिल्ली. भारत सरकारान पद्मभूषण आनी पद्मविभूषण पुरस्कार दिवन तांचो भोवमान केल्लो. इतले मजगती राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खगोलशास्त्रज्ञ डॉ. जयंत नारळीकार आनी अणु उर्जा शास्त्रज्ञ डॉ. MR श्रीनिवासन हांच्या निधनाचेर दुख्ख परगटायला. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत कर्नाटकांत उट्टांगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच फुडल्या 3 दिसांत कर्नाटक, तमिळनाडू, कोकण, गोंय आनी महाराष्ट्रांतल्या कांय वाठारांनी चड पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला.
IPL T20 क्रिकेट सर्तीत आयज दिल्लीच्या अरुण जेटली मैदानार चेन्नई सुपर किंग्स आणि राजस्थान रॉयल्स पंगडां खेळ जातलो। हो खेळ सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार।